सीएमान रिप्लाय दिल्या खुबश्यो स्किमी सांगल्या आणि त्या स्किमीचोय रिप्लाय आसा आणि एक मान्य जो आमदारान हे केला की जे जागा आसा ती गव्हर्मेंट लँड आसा जावं आनी कसली जागा आसा आणि हो जेन्युअन इश्यू आसा कित्याक खूब कडेन हो प्रश्न येता कित्याक लीज लँड म्हणून एक कृषी कार्ड करपाक शकता हांगा म्हाका दिसता ह्या लोकेशन म्हणजे 70 ह्या भागात ते करूंक मेळना कित्याक सरकारी जमिनी म्हणून दाखयल्ल्यो आसा आणि त्या कारणाक लागून हे करपाक मेळना सो हेका लागून एक पॉलिसी स्ट्रक्चर एक फ्रेमवर्क करपाची गरज आसा आणि हे म्हाका दिसता हेच्या पयलीं आमी डिस्कस केल्लें आसा हे डिस्कस करून आमी सांगलां की खुबशे फार्मरांक जे आयज कितलीशे प्रमाणान काजी रोयता जावं बागायदारी करता सो हे सगळे जेन्ना करता तांकां तो न्याय मेळपाक जाय कृषी कार्ड जे आसा जी सुविधा बाकीच्या शेतकारांक मेळटा थ्रू कृषी कार्ड ही सुविधा तांकां मेळना आणि हे सगळी स्किम्स ज्यो आसा ह्या मुखेलमंत्र्यान रीड आउट करून दाखयलेले आसा ह्यो सगळ्यो स्कीम जेन्ना कृषी कार्ड आसा तेन्नाच ती अवेलेबल जाता सो हे करतलो नाल्यार म्हाका दिसता एक थोरायेन एक डिसिजन सरकारान डिपार्टमेंटान घेवपाची गरज आसा दुसरें म्हटल्यार स्पीकर सर हे जे जितल्यो स्किमी सांगल्या ह्यो बऱ्यो स्किमी आसा आणि अश्यो आनीकूय स्किमी येवपाक जाय पण एक आमकां दिसून येता की बजेटान पासून जे पयरचे बजेट आउट केले तितून एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचो जो बजेट आसलो तो डिक्लायन केला कमी केला हांवें पयलूच जेन्ना सांगलेलें की हो वाडपाक जाय आसलो पण तो वाडोंक ना आतां इतल्यो स्किमी समज आसा आनी ह्यो अप्लाय करता हांगा खूब फावटी डिले जाता आमी पळयता की खुबशे आमकां जे कामां जावपाक जाय जो शेतकारांची आमकां रिक्वेस्ट येता त्यो रिक्वेस्ट जायना हांगा 1%ाकून सकयल जेन्ना एग्रीकल्चर बजेट आउट करता सरकार सो तेन्ना एक दूख दिसता की हे कशें फुलफील जातलें हे फक्त 70 पुरती ना गोंयभरान हेजो विशय फुडें वयता सो ह्या मुखेलमंत्र्यान म्हाका दिसता हे वाडोवपाक जाय आसलें बजेट ते वाडलेलें ना हितून एक तकलेन हे विचार येता शेतकारांचे तकलेन विचार येतले की एक सपोर्ट प्रायस सिस्टमूय गरज आसा जे आमी काजू प्लांटेशन आमी पळयता तितून सपोर्ट प्रायस सिस्टम व्हेरी इम्पॉर्टंट कित्याक जेन्ना काजूचो ड्रॉप जाल्लो नाल्यार तांकां सपोर्ट प्रायस ना नाल्यार आनीक लॉस जाता सो हे सिस्टम समज इम्प्लिमेंट करतलो ताका बजेटूय जाय सो बजेट एलोकेशन सारकें ना सो दोनूय गोष्टी म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यान लक्षांत घेवपाक जाय आयज तेंचे कडेन पोर्टफोलियो आसा फायनान्सूय आसा एग्रीकल्चरूय आसा हे दोनूय पोर्टफोलियो लक्षांत घेवनूच हेचेर विचार करून हे काम सगळ्या शेतकाऱ्यांक न्याय मेळोवन दिवपाक जाय